नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांतल्या शेती वेवसायाक चालना दिवपा खातीर तशेंच शेतकामत्यांक आधारभूत किंमत दीत तांची सर्वांगीण उदरगत घडोवन हाडपा खातीर सरकाराचें शेतकी खातें कटिबद्ध आसा. सरकार शेती वेवसायाक चालना दिवपा खातीर येवजण्यो राबयता. ताचोच परिणाम म्हूण सध्या गोंयांत शेती वेवसायांत देंवपी तरणाट्यांची संख्या वाडत आसा, अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. गोंय सरकाराच्या शेतकी खात्या वतीन सांखळी रवींद्र भवनांत आयोजीत कृशी पे चर्चा हे कार्यावळींत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार तांचे सांगातान दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. विन्सन वर्ल्डान आयोजीत केल्लो 15वो गोंय मराठी चित्रपट महोत्सव 2026 7 ते 9 ऑगस्ट मेरेन पणजीच्या आयनॉक्स आनी मॅकॅनिक्स पॅलेसांत जातलो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत ह्या महोत्सवाचें उक्तावण करतले, जाल्यार अभिनेतो संजय दत्त मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. महेश मांजरेकर हांणी दिग्दर्शीत केल्ल्या आनी गोंयांत शुटींग केल्ल्या बंडखोर ह्या सिनेमाच्या संवसारीक प्रिमियरान ही कार्यावळ सुरू जातली. मराठी सिनेसृश्टींतले फिल्म स्टार ह्या महोत्सवाक हाजीर रावतले. एक राष्ट्र एक वेंचणुकेचेर संयुक्त संसदीय समिती 10 आनी 11 जुलयाक गोंयांत 2 दीस खोलायेन चर्चा करतली. संविधान 129 दुरुस्ती विधेयक 2024 आनी केंद्रशासीत प्रदेश कायदे दुरुस्ती विधेयक 2024 हांची तपासणी करपी संयुक्त संसदीय समिती 10 आनी 11 जुलयाक गोंयची 2 दिसांची अभ्यास भोंवडी करतले. एक राष्ट्र एक वेंचणुकेच्या प्रस्तावाचेर देशभर चालू आशिल्ल्या सल्लामसलतीचो हो एक भाग आसतलो. खासदार पी चौधरी हांच्या फुडारपणा खाला ही समिती गोंयच्या वेगवेगळ्या भागधारकां कडेन उलोवप करतली. एकाच वेळार जाल्ले वेंचणुकेचो देशाच्या शासन आनी लोकशाय आराखड्याचेर जावपी परिणाम समजून घेवप हो ह्या चर्चेचो मुखेल हेत आसतलो. काणकोणांतल्या श्री मल्लिकार्जुन देवळाच्या सोबतीकरणाच्या वावरा खातीर सुमार 5.5 कोटी रुपया मंजूर जाल्यात, अशी माहिती काणकोणचे आमदार आनी कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर हांणी दिल्या. गोंय पर्यटन विकास महामंडळ ह्या पुरातन श्री मल्लिकार्जुन देवळाचें नूतनीकरण आनी सोबतीकायेचें काम हातांत घेतले. कामाचे आदेश मेळिल्ल्या दिसा सावन 240 दिसां भितर म्हळ्यार 28 मे 2027 मेरेन हें काम पुराय करपाची मोख आसा. राज्यांतल्या शाळांनी डिजीटल साक्षरता आनी कल्पकतायेक उर्बा दिवपा खातीर गोंय राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान एडोबी एक्सप्रेस फॉर एज्युकेशन हो उपक्रम सुरू करपाचो निर्णय घेतला. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 कडेन सुसंगत रावन SCRTन एडोबी इंडिया आनी CSR बॉक्सच्या आदारान गोंयच्या सरकारी आनी अनुदानीत शाळांनी हो उपक्रम इयत्ता 6वी ते 12वीच्या विद्यार्थ्यां खातीर लागू करतले. हाच्या खाला शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांक एडोबी एक्सप्रेसचो वापर करपाक फुकट प्रवेश मेळटलो. शाळा प्रमुखांनी ह्या उपक्रमाक पुराय सहकार्य दिवचें अशें SCRTच्यो संचालिका मेघना शेटगांवकर हांणी मागलां. राज्यांत सध्या पावसान नेट धरला. हालीं सेगीत पडिल्ल्या पावसाक लागून राज्यांतल्या धरणांनी जाल्लो उदकाचो उणाव आतां उणो जाला. हाका लागून उदकाच्या सांठ्याच्या उणावा विशींचो प्रस्न आतां सुटावो जाला. खात्याच्या 7 जुलय 2026च्या आंकड्या प्रमाण गावणे धरणांत सगळ्यांत चड उदकाचो सांठो आसा, ते फाटोफाट आमठाणे धरणांत चड उदकाच्या सांठ्याची नोंद जाल्या. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान गोंया खातीर 7 ते 10 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केला. ह्या काळात राज्यांतल्या उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या कांय सुवातींनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयज 8 जुलयाक कांय सुवातींनी 40 ते 50 किलोमीटर प्रति वरा नेटान वारें मारपाची, जाल्यार 9 आनी 10 जुलयाक राज्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी वारें मारून व्हड पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. फिफा संवसारीक वस्तादपण सर्तींत काल व्हँकुव्हरांत जाल्ल्या खेळांत स्वित्झर्लंड पंगडान कोलंबियाक पेनल्टी शूटआवट वरवीं 4-3 गोलांनी हारोवन उपांत्यपूर्व फेरयेत पावल घालें. 1954 उपरांत पयलेच फावट स्वित्झर्लंड फिफा संवसारीक वस्तादपण सर्तींतल्या उपांत्यपूर्व फेरयेत पावला. अतिरिक्त वेळ सोंपे मेरेन दोनूय पंगडांक एकूय गोल करप शक्य जालें ना. त्या उपरांत पेनल्टी शूटआवट वरवीं स्वित्झर्लंडान 4-3 अशें जैत जोडलें. तशेंच आनी एका खेळांत अर्जंटिनान इजिप्ताक 3-2 गोलांनी हारोवन उपांत्यपूर्व फेरयेत पावल घालें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.